नमस्कार. 19 तारखेच्या श्रावण महिना सुरू झालो. श्रावण महिना म्हटलो की वातावरण सगळ्यात प्रफुल्लित असतं. सगळ्याकडे हिरवळ काय दिसून येतं. प्रत्येक देवळात भजना सुरू असतात. अशा ह्या प्रफुल्लित वातावरणात मनसुद्धा प्रफुल्लित जातं. श्रावण महिन्याच्या 5व्या दिवसा जो दिस आम्ही मनवता तो म्हणजे नागपंचम. ह्या दिवसा आम्ही नागाची पूजा करतात. आता आम्ही या नागोबाची पूजा कित्याक करता हे माझ्यासारखे तुमकाय जाणून घेऊपाचे असतले. नागपंचमीबद्दल चढ जाणून घेऊपा खातीर माका माझ्या फ्रेंडान एक सजेशन दिले. ताणें म्हळें की इफ यू वॉन्ट टू नो एनीथींग ऑन दीस वर्ल्ड जस्ट गुगल इट. सो हांव इंटरनेटार गेलो, गुगल टायप केलें आनी एक लायन जी म्हाका मेळ्ळी ती म्हणजे नागपंचमी इज द फेस्टिवल ऑफ स्नेक्स. आतां विथ धीस लायन म्हाका दिसना हांव एक प्रोग्राम करूंक पावतलो. एनीवेज, तर फुडलें अर्देवर चॅनल चेंज करूं नाकात. माझ्या वांगडा रावात आनी पळयात आमचो नागपंचमीचेर स्पेशल फीचर प्रुडंट मिडियाचेर. नागपंचमी फाटल्यान खूप आख्यायिका आसात, पूण हो दीस मनोवपा फाटल्यान कितें महत्व आसा ते जाणून घेवया जोशी भटजी कडल्यान. नागपंचमी हो उत्सव किंवा सण मानवी निर्मिती जेन्ना मनीस जेन्ना हे झाले, मनुष्य ह्या पृथ्वीर आले तेन्ना पासूनच सुरवात झाल्या ही. पूण खरें पळोवंक गेल्यार म्हणजे आमच्या पुराणांचो दाखलो दिल्यार अशें कळटा की हे श्रीकृष्णाचो अवतार जेन्ना जालो आनी जेन्ना कालिया मर्दन केलें ताणें, आं तेन्ना पासून ज्या दिसा कालिया मर्दन केलें, कालियाक यमुनाच्या डोहांसून भायर काडलो आनी तो कृष्णाचें आयकलें ताणें, आनी त्या खातीर तांच्या त्या नागांक ताणें आयकलें सगळें. नाग कालियाचो पराभव जालो, पूण तो पराभव पत्करून तो कृष्णाचें जें कितें हें केलें, सांगलेलें कृष्णान तें ताणें आयकलें. यमुना नदी सोडली ताणें आनी तो गेलो आनी त्या उतराक ताणें हें दिलें, मान दिलो कालियान. म्हणून तेन्ना पासून नागांचें बाबा हें करुया, कितें करुया, ताणें आपलें आयकून देवाचें श्री कृष्णाचें आयकून तो गेलो म्हणून हें दिवपा खातीर म्हणून तेन्ना पासून नागपंचमी सुरू जाली. आनी ज्या दिसा त्या कालियाचें मर्दन करून श्रीकृष्णान सांगल्या प्रमाण कालिया यमुना सोडून गेलो तो दीस नागपंचमी आशिल्ली, पंचमी आशिल्ली, आनी ती श्रावण शुक्ल पंचमी आसली आनी त्या दिसा तो गेलो. म्हूण त्या दिसा पासून एक नागांक हें दिवपाक कितें दिवपाक ताणें देवाचें सांगलेलें आयकलें आनी बरे भशेन जें कितें दुश्कृत्यां ते नाग करताले किंवां वायट समाजाक हें करताले त्या पासून तो गेलो आनी समाजा खातीर बरें करपाक तो यमुना डोह सोडलो. ज्या दिसा सोडलो त्या दिसा ती श्रावण शुक्ल पंचमी आसली आनी तेन्ना पासून ही नागपंचमी श्री कृष्णान सांगली म्हणून सगळे हे आमी मनोवपाक लागले उत्सव. नाग मुर्ती बी हाडो हें एक्चुअली हें कांय ना, कित्याक डायरेक्टली मनुष्य आनी हे सरपटणारे प्राणी हे हातूंत हें सगळें जें क्रिएशन देवान केलां हें देवानूच केलां. देवान कितें आसा म्हणजे वडील म्हणटा तो एकूच आनी त्या कश्यप नांवाचो जो ऋषी आसा ह्या कश्यपाक 4 बायलो आशिल्ल्यो आनी 4 बायले पासून एका बायले पासून देव निर्मीत जाले, दुसरे बायले पासून राक्षस निर्माण जाले, तिसऱ्या बायले पासून हे रेप्टायल्स म्हणजे तुजे साप आनी हे ते अशे हे जन्माक आयले आनी चवथ्या पासून गरूड म्हणजे पक्षी गरूड वगैरे हे पक्षी तयार जाले. म्हूण हे सगळे जे आसा ते एकाच बापायचे सगळे भुरगे, आं पूण तांच्यो आई वेगवेगळ्यो म्हणून ते एकामेकाक हे सगळे पूरक आसा. म्हणजे ते सगळे केन्ना जन्माक आयले तेन्ना पासून ते सगळे सावत्र भाव किंवां चुलत भाव अशे सगळे आसा, देव दानव हे सर्प आनी जे गरूड वगैरे पक्षी हे. तर आतां प्रत्येकाचें हें वेगळें आसा. ते आतां कितें दिसूं लागलें तर ही पृथ्वी जी आसा, पृथ्वी पासूनच सगळे पृथ्वीचेरूच सगळे जन्माक आयल्यात, आं माती पासूनच सगळें. इवन आतां एक आमकां अशें हें करूंक मेळटा की आमी कितें म्हणटा की नागा फागा आनी गणा, आं नागपंचम गणेश चतुर्थी आनी होळी हें सगळें
एकाच दिसा येता चड करून. हे तिनूय जे उत्सव आसा हे एकाच दिसा येता. आनी त्याच भशेन म्हणजे ह्या पृथ्वी तळाचेर मातेरूच मातेकूच सगळे इम्पॉर्टन्स दिता. आं म्हणून त्या माते पासून हें करपाचें, कित्याक सरोप जर हें केलें जाल्यार कोणाक चावूंक येवंक शकता ते, कारण वेगळ्यो भिन्न हें असल्या कारणान ते चावूंक शकता किंवां तांचें आचरण वेगळें आसूं शकता. बाकीच्यांचे राक्षसां कडेन आमी मेचर जायना, देवांच कडेन आमी मेचर जाता, आनी बाकीच्या पक्षां कडेन हें जायना. म्हणून डायरेक्टली ते आमचेर किंवां मानव प्राण्याचेर कितें आघात करीत ह्या हेतून आमी डायरेक्टली तांचें हें न करता आमी अशी मुर्ती माती पासून जे निर्माण जाली त्या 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 कारणान करता आमी. आनी ताच्या उपरांत आनी एक हें आसा असं की आमच्या पुराणा प्रमाण अशें आसा की ही सबंद पृथ्वी जी आमची आसा ही त्या शेषाच्या तकलेर आसा. आं शेष आसा आनी ताणें घेतल्या ती, आनी म्हणून आतां त्या शेषाक काय आमी हें करूंक शकना, शेषाक डायरेक्ट वचून आमी हें करूंक शकना. सो ह्या पृथ्वी पृथ्वी ताणें माथ्यार घेतल्या म्हणजे ती माती, पृथ्वी म्हणजे माती. सो त्या माते पासूनच हें केल्लें, ताका चड इम्पॉर्टन्स दिल्लें आसा. आनी म्हणून ह्यो माते पासून मुर्ती आमी बनयता आनी सापांची पुजा करता. पुजा करपाचें कारण इतलें की तांकां जेन्ना जर आमी तांकां मारूंक गेले सापांक, म्हणजे साप आनी आमचें कांय हें ना, मानवी हें वेगळें, सर्प हें सर्प जात वेगळी, गरूड पक्षी वेगळो, राक्षस वेगळे, अशे चार चार प्रकारचे चार आसा. तेन्ना तांचे मदीं जर आमी एकामेकाक हें केलें जाल्यार ते आमकां मारूंक शकता, चावूंक शकता आनी कितें करूंक शकता. पूण हाच्या परस मातयेचो जर केलो जाल्यार ते चावपाची भंय ना आनी त्यात म्हण तांची हत्या करपाची हें ना. जेन्ना देवान ही निर्मिती केली तेन्ना जर आपल्याक परत तशी निर्मिती करूंक येता जाल्यार आपल्याक अधिकार आसा तांकां मारपाचो. आं जर आपल्याक जिवंत करपाचो अधिकार ना जाल्यार मारपाचो अधिकार ना. म्हणून हें तांकां मारूंक जायना आनी मारलें ना जाल्यार ते आमकां चावतले. म्हणून ते चावचें न्ही आनी तांचे हें जावचें, तांचो रिस्पेक्ट उरचो म्हणून हें मातयेचें हें करपाक सुरवात जाली. म्हणजे मातयेचें नाक करप हें सगळ्यांत श्रेश्ठ. इवन गणपती सुद्दां देव, देव सुद्दां हो गणपती सुद्दां मातयेचोच करता. आं माती माते पासून जें जाता हें सगळ्यांत, खंयच्योय मुर्ती ज्यो आसा ह्यो मातयेच्यो सगळ्यांत श्रेश्ठ सांगलेल्यो. काका आनी एक प्रश्न, अशें म्हणटात की ह्या दिसा आमी जमीन खणिनात, मुळांत जमीन दुखयना, ह्या फाटल्यान कितें कारण आसतलें? माती खणिना हाचोच हें अशें की माते पासूनच जर भितर अणू प्रत्येक माते देवाची मुर्ती वास करता अशें म्हणटा. गणपती हो मातयेचो करता आनी त्याच प्रमाणे हे नाग सुद्दां मातयेचे करता आमी. म्हणून मातयेक दुखोवची न्ही, आं जेची आमी पुजा करता ताकाच जर आमी पयलीं दुखोवंक लागले जाल्यार तें योग्य न्ही. म्हणून आमी माती खणना. पूण ही नागपंचमी जी येता ही भर पावसान आसा, जेन्ना वर्षा ऋतू सुरू जाता आनी श्रावण म्हयनो आसा त्या दिसा ती जी पंचम येता पयली शुक्ल पक्षांत, त्या दिसा म्हणजे वर्षा ऋतू आसल्या कारणान पावस भरपूर पडटा आनी हो पावसाचें उदक भितर मातयेन सुद्दां वता शिरता भितर. आनी तेन्ना तांचीं घरां जीं आसा नागांचीं तीं तुका बुडटा भितर आनी म्हणून ते भायर सरता त्या दिसा. म्हणून आनी एकदां ते पावसान हें जाल्लेंच आसता घरां आनी त्या भायर परतूय आमी आनीकूय खणपाचें आनी हें करप हें योग्य दिसना. म्हणून त्या खातीर ती माती खणपाक आमी हें दिवपाचें न्ही किंवां माती खणूंक जायना अशें हें. नागपंचम म्हटली काय बाजारांत सगळ्या कडेन आमकां नागोबाच्यो मुर्त्यो दिसता. ह्या सेगमेंटान आमी पळोवया नागोबाच्यो मुर्त्यो कश्यो तयार जाता त्यो. मेळया गोंयांतल्या कांय कलाकारां कडेन. पयलीं घराडे आमचे बापूय करी, बापाय फाटल्यान
मागीर आमी हें केलें, बापूय गणपती करता आमी पळयताले पसून तशें कशें करताले. मागीर बापूय थोडे दिसून मागीर एक्सपर्ट जालो. मागीर हांवें घराडे केले गणपती. अशें प्रशिक्षण बीन कितें घेतलेलें तुमी खंय? ना ना, फक्त बापायचें पळोवन, बापूय कशें करता तें पळोवन. ही चिकण माती, ही माती पयली गणपती करताना धाडोवची पडटा. ती धाडोवन सारखी पिजली म्हणटकूच तेच्या पासून गणपती तयार जाता. तशेंच नाग सुद्दां करताना तशीच माती धाडोवची पडटा. आतां कितें जालां, आतां ही फॉर्मान बेगीन फास्ट फास्ट कामां जावंक जाय म्हणून ही फॉर्मां आसता तेंची, साचे म्हणटात तेका, तेतून घालून ते काम फास्ट जाता. जेन्ना आमकां खूब ऑर्डरी आसता तेन्ना हातीन करपाक आमकां परवडना म्हणून आमी ते साच्यान करतात. पूण थोडे थोडे कितें आसता, ऑर्डर दितात असोच कर तसोच कर, कोणाचे 5 फडाचे कर, तर आमकां 3 फडाचे जाय, कोणाचे 7 फडाचे जाय, तशें तशें आमकां ते नाग करचे पडटा. जवळ जवळ आमी 100-150 नाग करता. अशें पारंपारीक पद्दतीनूच करता आमी हे. तरी लोक नागपंचमी घेवन ते मागीर येवन व्हरतात हांगासूनच. हे आतां आमी गणपती जावं नाग जवळ जवळ 40-50 वर्सां जाली आमी करता. पूर्वी पासून हे करीत येयल्ले आमचे हाजे बापूय, तीच परंपरा आमी आतां ही फुडें चलयतात. भुरगे येतात तशें कामाक, थोडे थोडे हॅल्प करतात माती धाडोवपाक, कोण पेंट करपाक, आनी घरांतली फॅमिली हॅल्प करता.